हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक अगेन इन सपना एंड साची व्लॉग। तर चला आयचो आम्ही DIY स्टार्ट करूया। आणि तो आम्ही करतली आयचो DIY म्हणजे पत्रिका असली पई माझ्याकडे, ते पत्रिका यूज करती। तसोच एक फळी असली ती यूज करती। हो असा मोल्डेड क्ले पयात, आणि म्हाका न्ही तो मोल्डेड क्ले असो मागी पेंट करपाचो नासलो। सो पयलीं तेका हांवें कलर घातला, रेड कलर, आनी मिक्स केला बरो मळा धरून पळय। आनी तेजो कलर पिंक जाला जो म्हाका जाय आसलो तसो। आनी टॅल्कम पावडर घातला आणि तो असो रोल करून घेतला। थोडो हातीन रोल केलो, थोडे ते पेंटाचो जो डबो असता न्हू तो यूज केलो रोल करपाक। आणि ही आतां पत्रिका फळयेर फिक्स केली हांवें फॅबिकॉलाच्या हेल्पान। आणि हे जे आमी रोल केल्ले मोल्डेड क्ले पळयात, कलर कसो येयला तो। परत पेंट करपाचो ना म्हाका, सो हांवें तो पयलींच तितून ते घातलेले। आणि अशें जे पळय ते मोल्डेड आमचे हे येता न्ही क्ले डेकोरेशनाचे ते कितें म्हणटात तेका, कीड आसता तितूनच ते मेळ्ळेले म्हाका पळय हांव कट करता ते। सो ते हांवें तेका डिझायन दिवपाक यूज केला। आनी अशी लायन अशी ओडले न्ही सायडीसून अशें पळय फिरयले न्ही की लायन वांकडी तिकडी आसा न्ही ती स्ट्रेट जाता। आनी आतां हांव मेजरमेंट घेवन हे पळय स्ट्रेट लायनी ड्रॉ करतलें आनी तेजेर नांवां बरयतलें। आनी ती नांवां न्ही मोल्डेड क्लेच्या हेल्पान हायलायट केल्या हांवें पळयात। आपल्याक न्ही जाय ते म्हणजे जाय तशें पॅटर्न आपूण करूं शकता, कोणाक जाय आवडटा तशें। हांवें नांवां बरयलां तेजे ते जाग्यार। आनी कितें जाय जाल्यार आनी श्लोक खंयचो म्हणजे गणपतीचें स्तोत्र सुद्दां तेजेर बरयलें जाल्यार तें बेस्ट दिसतलें। आनी हांवें नांवां बरयल्या जो म्हणजे हे प्लेट नेम प्लेट ती हे केल्या हांवें आतां हे रेडी केल्या ती एज अ नेम प्लेट। म्हणजे सगळ्यांची नांवां बरयल्या, सपना सॉरी लक्ष्मण, सपना, साईश आनी साची। आनी आमचे सरनेमूय घातला तेजेर नायक अशें। सो ती नेम प्लेट अशी हांवें रेडी केल्ली आसा। तेजे जाग्यार न्ही आनी कितें तुमी करूं शकता, म्हणजे जो सकयलो पोर्शन आसा न्ही तेका तुमकां जाय तसो हें करूं शकता। पळय हांवें आतां परत मिस्टेक केली, हांवें हें केल्लें कित्याक की म्हाका परत पेंट करपाचें नासलें म्हणून हांवें तो पयलीं कलर घालून मिक्स केलें, पण वावर वाडलोच म्हाजो, तो करचेच पडलें। आनी पळय ग्लिटर न्ही एक्स्ट्रा उरला ते पळय हांवें उडयला। आनी हो आतां फायनल प्रोसेस आसा। ही रेन आमी सायडीसून अटॅच करतली। आनी हे रेनान हेजो न्हू लूक सामको एनहान्स जावन येता, म्हणजे लुकूच चेंज जाता। हे फाटल्यान दिसता न्ही फळयेचे तो साचीन क्राफ्ट केल्लो तेजेर, सो तो उडोवंक नाल्यार मागीर म्हणटले आपले उडयले आनी तुवें तुजें केलें, सो तेका लागून ते तशेंच दवरला। म्हणजे तेका सांगला टू वे यूज करूंक मेळटा, बाय खंयच्या सायडीन हँग करपाचें, एकदां हे सायडीन एकदां ते सायडीन मागीर हांव म्हणपा लागलें, नाल्यार म्हाका हें करपा दिवपा नासलें ते। आनी ही फळी सारकी एक्युरेट असली म्हाका जाय तशी, सो हांवें हीच यूज केली। आनी हे अशें हूक लायला आनी फिक्स केला। आनी हो आसा आमचो आतां फायनल लूक पळया। आनी तुमकां व्हिडिओ आवडलो न्ही जाल्यार लायक, शेअर आनी कमेंट करा। तशेंच चॅनलाक सबस्क्रायबूय करा सपोज चॅनलार न्यू आसत जाल्यार। आनी परत एका नव्या व्हिडिओन मेळुया। थँक्यू।